सवणीं कोणाक आवडनात. तांचो तो मधूर आवाज जिवाक संतोष हाडटा. तांचो तो सोबीत आकार, तांचे सोबीत रंग जीव सामको भुल्लुसता. तातले तातूंत भुरगीं सवणीं म्हणना फुडें सामकी पिशी जातात. जायते फावटी आपल्या पालकांचे फाटीक लागून सवण्यांक पाजऱ्यांत घालून लेगीत पोसतात. पूण भुरग्यांनू, सवण्यांक पांजऱ्यांत घालप सारकें न्हय. तुमकां सवणीं आवडटात हातूंत मातूय दुबाव ना, पूण सवण्यांची खरी खुशालकाय भोगतलो जाल्यार तांकां मेकळ्या सैमान अणभवपाक जाय. आयज आमी अशीच सवण्यांची सोबीतकाय मेकळ्या सैमान अणभवपाचेर आदारीत आशिल्ली सवियत्तेची कविता शिकतले. कवितेचें नांव म्हज्या घरा दारा मुखार. कविता क्रमांक 8. म्हज्या घरा दारा मुखार उंच उंच रूख आसात. रुखा रुखार जळामळा शेवण्यांचे घोंटेर आसात. उदक आसा थंय झाडां पेडां आसात. झाडां पेडां आसात थंय वेगवेगळीं जनावरां सवणीं सुकणीं आसात. कवीक आनी कवीच्या घरच्यांक झाडां पेडांचो मोग आसा म्हूण ताच्या घरादारा मुखार उंच उंच व्हड रूख आसात. ह्या रुखांचेर बरें जेवण खाण मेळिल्ल्यान सवण्यांची वस्ती आसा. सवण्यांचे घोंटेर आसात. आपल्या पिलांक जल्म दिवपाचें आनी तांकां ल्हानाचें व्हड करपाचें सपन सवण्यांनी हांगा चित्रायलां. झाडा वेल्यान जनेलांचेर सद्दां एक शेवणें येता. एक एक शेवणें येवन सवण्यांचेंच भिरें जाता. भुरग्यांनो, तुमकां जर एक सवणें लागीं रावतलें जाल्यार तुमी कितें करूंक जाय? हय हय, तुमी ताका कांयच वायट करचें ना असो विस्वास त्या सवण्या भितर निर्माण करूंक जाय. आनी हो विस्वास एका दिसान निर्माण जायना, तर तुमी सदांच त्या सवण्यांक कांयच वायट करूंक फावना. ही सगळीं सवणीं तुमकां तुमचे हालचालीक बारीक नियाळटात. उपरांत ल्हव ल्हव कांय दिसांनी तीं तुमकां लागीं येतात. तशेंच कवीच्या घरादारा मुखार रुखार वस्ती करून आशिल्लें सवणें सद्दां कवीच्या घराच्या जनेलांचेर येता. ताचे फाटोफाट आनिकूय कांय सवणीं येवन थंय सवण्यांचें भिरें वा गर्दी जाता. सांज वेळा घरा मुखार शेवण्यांची जात्रा जाता. शेवण्यांचे जात्रेचेर आजो आजी रागार जाता. जशी आमी मनशां दीसभर कामा धंद्या निमतान घरा भायर रावतात, पूण तिनसांच्या वेळार घरा परततात, तशेंच दीसभर भायर भोंवडेक गेल्लीं सवणीं सांज वेळार आपूण वस्ती करतात त्या वाठारांत परततात. जशी जात्रेक गर्दी जाता, आवाज बोवाळ जाता, तशेंच सगळीं सवणीं एकठांय जाल्ल्यान तांची जात्रा भरल्या अशें दिसता. थंय बोवाळ जाता. हो बोवाळ मात आज्या आजयेक आवडना. ती तांचेर रागार जातात. सांज रात येता तशी मोने मोने शेवणें जाता. चंद्रिमाच्या उजवाडांतूच केन्ना केन्नाय जाग येता. पुराय दीस वावर करून थकिल्लो आमचो जीव आनी आमची कूड रातचो विसव घेता. तशी ही सगळी सवणीं शांतपणान रातची न्हिदतात. तांचो आवाज बंद जाता. पूण केन्ना केन्नाय चान्नें आयिल्ल्यान तांकां जाग येता आनी ती आपणाली चिवचिवाट सुरू करतात. फांतोडेच्या भांगरा वेळार जळामळा शेवण्या गितां, सूर सुवारून रुखार संगीताचें दायज विता. फांतोडेर सुर्याच्या मोव मन भुलयण्या किरणां सांगाता सवण्यांची गितां आयकूंक आवडटात. तांच्या गितांचे सूर इतले म्होवाळ की आमी लेगीत हें संगीताचें दायज तांचे कडल्यान शिकचें. म्हज्या घरा दारा मुखार उंच उंच रूख आसात. रुखा रुखार काळीज म्हजें शेवणें पिशें जावन आसा. हय, कवीच्या घरा दारा मुखार उंच उंच व्हडले रूख आशिल्ल्या कारणान थंय सवण्यांची वस्ती आसा. भुरग्यांनो, जो मेरेन आमचें काळीज धडधडटा तो मेरेन आमी जिवी आसात. काळीज बंद जालें म्हळ्यार जीव गेलो. भुरग्यांनो, कवी ह्या सवण्यांचो इतलो मोग करता की ताका दिसता की ताचें काळीज म्हळ्यारूच हें सवणें जें त्या रुखार आसा. भुरग्यांनो, पळयलें न्हय आमचे कवी कशे मेकळ्या सैमान सवण्यांचो मोग अणभवतात. आमी लेगीत हे तांचे देखींतल्यान आमच्या घरादारा मुखार झाडां पेडां लावन जनावरांक सवण्यांक थंय वस्ती करपाक आदार करपाक जाय. इतलेंच न्हय, ही सवणीं आमकां भियोन पळची न्हय, तर तांणी आमचेर विस्वास दवरून ती आमकां सामकी लागीं लागीं येवची. तांच्या मोगान आनी तांचे आवडीन आमचें जिवीत भुल्लुसचें, सोबीत जावचें.